Bun ribadino. पवित्र त्रित्वेक उलो मारूनो आयचे कार्मेल प्रेरण आम्ही सुरुवात होया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तुमका समेस तांक कार्मेलिती याजकतावन मोगासो प्रणाम. आज एप्रिल महिन्याची 20 तारीख. आम्ही पास्काच्या आठवड्यांत आसाव. दीस बुधवार. या एप्रिलाच्या 20 तारीखेर आम्ही पार्जामासो सा कॉन्ड्राड हाचो उडास काडटा. डिसेंबराच्या 20 आणि 2 तारीखेर 1818 इस्वेंत तो जर्मनीत जल्मता. एक रयताचे कुटुंब आणि कॉन्ड्राड नोवो भुरगो जावन त्या कुटुंबान जल्मता. नोवो म्हळ्यार 9th. 14 वर्सां प्रायर तो आपणाच्या आवयक होगडायता, म्हळ्यार ताची आवय सरता. या वेळार तो कुटुंबाच्या तोटांत गाद्यांत कामाक लागता. 31 वर्सां प्रायर ताचो बापूय अंतरता आणि या वेळार तो कापुचिन फ्रांसिस्कन फ्रायर्स या मेळाक भरती जाता. धार्मिक आंगवण्यो केल्ले उपरांत ताका फ्रायरी ऑफ सेंट एन या एका कोवेंताक धाडटात. आल्टोंग म्हणल्या जाग्यार हे कोवेंत आसले, त्या कोवेंताक ताका धाडटात. थंयसर मोरयेमायेक समर्पिल्ले एक पुणशेत आसले आणि त्या पुणशेताचो तो रिसेप्शनिस्ट जावन नेमक जाता. पार्लर बॉय. आता या कामांत तो असताना वा ही जबाबदारी ताका वयसून दिल्ल्या वेळार तो ती जबाबदारी बारीच नाजूकायेन, प्रामाणिकपणान, विश्वासान तो करता. जे कोण थंय आयिल्ले विवर इसारन, माहेत इसारन तांकां तो मोगाळ उतरांनी दिता. थोडे फावटी अशें घडता न्ही, खंयसर पार्लर बॉय आसात, रिसेप्शनिस्ट आसात, आयिल्ल्यांक भिरंकूळ जबाब ते दितात. प्रत्येक जावन सरकारी कचेरींनी आनी पळय. पूण हांगासर जे कोण आयिल्लो तांकां तो मोगान सांबाळटलो. जे कोण दुबळे आयले जाल्यार तांकां तो जे कितें आसा तें दिवन धाडटालो, खाली हातांनी पाटीन धाडनातलो. परकी आयिल्ल्या वेळार तांची तो सेवा करतालो. आनी अशें सुमार 40 वर्सां ही ताची सेवा तो थंय पार्लर बॉय जावन दिता. अखेरेक एप्रिलाच्या 20 आणि 1 तारीखेर 1894 इस्वेंत तो त्याच कोवेंतांत अंतरता. पापा पियुस 11व्यान 1934 इस्वेंत ताका सांतीपणाचो कुरो फावो केलो. कॉन्ड्राड आमा पासून विनंती कर. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पास्काच्या काळार पयले वाचप सडताव जावन धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत दिल्या. अध्याय 3 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. एक दीस पेद्रू आणि जुवांव दोनपरां उपरांत 3 वरार जाताले त्या मागण्याक देवळाक वेताले.
तो वळ जल्मतावनूच तोंटो आसल्या एकल्याक उखलून व्हरताले. देवळाक वेतेल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दारवोटो म्हणटात त्या दारवोट्या सरशीं दिसपडते ताका हाडून दवरताले. पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें. तोवळ तो थोंटो आपणाक कांयपुणी मेळटले म्हूण चिंतून दोळे वाटारन तांकांच पळोवंक पडलो. तेदुआं पेद्रून ताका म्हळें, रुपें आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पायांच्या पावलांक आनी गांठीक बोळ आयलें. तो सट्ट करून उठून उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे संगता देवळान भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वर्णिता तें सगळ्यांनी पळयलें. देवळाच्या सुंदर दारवट्या सरशीं बसतालो तो भिकारी होच्चो म्हणून लोक ताका वळखलो. ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी अजाप जाले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भौनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन 104 104. किर्तनाची एक वळ अशी सांगता, दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदीत रावा. Constantly seek the face of the Lord. दीस रात सर्वेस्पराचे मुखामळ सोदीत रावा. भौनो आनी भयणीनो, दोळ्यांकच पळोवन रावचे वरवीं आजापां घडोवंक शकतात म्हणजे आईच्या वाचपांतावन स्पश्ट जाता. दोळ्यांकच पळोवन रावचे वरवीं आजापां बेसावां जोडूंक शकता म्हणजे आईच्या वाचपांत रुजू जाता. कशें? आयचें पयलें वाचप जें आमी आत्तां आयकल्लें धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें, थंयसर एकलो तोंटो मनीस आसलो आनी तोंट्याक सदांय हाडून देवळाच्या मुखार दवरताले. ते नेवेसो पाशार जावचो लोक ताका भीक दिवन दीत आनी अशें ताचें पोट भरून दीत म्हणच्या त्या एका उद्देशान. आनी तेन्ना पेद्रू आनी जुवांव दोनपराच्या मागण्याक म्हूण देवळाक वेताले. आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा, आमकां पळय. त्या मनशान ताचे लागीं भीक मागली आनी तेन्ना पेद्रून आनी जुवांवन ताकाच पळयलें. उपरांत पेद्रू म्हणालो, आमकांच पळय. तो वळतो तोंटो आपणाक कांय मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाटारन तांकांच पळोवंक लागलो. आनी अशें पेद्रूकूच पळोवन रावचे मुखांतर आपणाची गरज कितें म्हूण ताणें तांकां सांगलें. पेद्रून न्हय मात्र ताची कुडीची गरज पळयली आनी आतां पेद्रून ताका पळयल्ले वरवीं, पेद्रून ताचे लागीं उलयल्ले वरवीं आनी पेद्रून ताका आपडलेले वरवीं देवाची गूण करची सकत ताचे तावन त्या तोंट्या मनशाक वाडोवन गेली. तोंटो मनीस बरो जालो, सोलोवंक लागलो आनी देवाक वर्णीत सगळ्यांनी वचोन उडकाणां मारूंक लागलो.
पळून रावुल्ले वरवीं जाल्लें आजाप. आयचो वांजेल एम्माउसाचें गडीत आमचे मुखार दवरता. लुकाचो वांजेल अध्याय 20:4 वळी 13-30-5 पर्यंत. पूण हांगासर आनी एक नियाळ ह्या वाचपाचेर आमी करूंक प्रयत्न करता. एम्माउसाक वेचे ते शीस कशे वेताले? तकली पोंदा घालून वेताले. तकली पोंदा घालून वेताले. तांची तोंडां बावुल्लीं. तकली केदाळ आमी पोंदा घालता. केदाळा बरवसो ना जाला, केदाळा धैर्य ना, केदाळा निराशेन आसाव तेदना. आनी तांणी तकली अशी पोंदा घाल्ली की तांचे वट्टुकू एकलो पळयणारी सरवलो. कोणाची म्हण तांकां वळख ना, पूण तो पळयणारी तांचे लागीं उलोवन आसा, पूण हांणी ताका तकली उखलून सयत पळोवंक ना. हे उलयते आसात आनी चलते आसात. थोडे फावटी आमी उलयता उलयतना मोबायलार काम करता न्ही, मेसेज करता, व्हिडिओ पळयता. तशें हे उलोवनच आसात, चलते आसात, पूण हाका तकली उखलून ताणें पळोवंक ना. केन्ना तांणी पळयलें? त्या मनशान त्या राती तांचे सांगता बसून उंडो मोडल्ल्या वेळार तांणी ताका पळयलें. हे म्हणटात ताणें आमचे लागीं उलयता आसतना आमची काळजां पेटतालीं न्ही, काळजां पेटतालीं, पूण आनी दोळे सोडून पळोवना ताका. आनी आतां उंडो मोडतना तांचे दोळे उक्ते जाले, तांणी जेजूक पळयलें आनी हाचे वरवीं कितें जालें? तांची निराशा पयस गेली. ते धैर्यान भरले. बरवसो सांडुल्लो आतां बरवश्यान भरून धैर्यादीक जावन गेल्ली वाट लेकीन आसतना फाटीं येतात. जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष जातात. जेजूकूच पळयल्ले वरवीं तांच्या जिवितांत जाल्ली बदलावण. भोवन आनी भयणीनो, किर्तनगार म्हणटा, सर्वेस्पराचे मुखामळ दीस रात सोदा, सर्वेस्पराकच पळोवन रावा. आनी अशें पळोवन रावचे वरवीं आमचे थंय कसली बदलावण जाता जावंक साध्य आसा म्हणचें आयच्या 2 वाचपांनी स्पश्ट जालें. पयल्या वाचपांत आनी आयच्या वांजेलांत. भोवन आनी भयणीनो, आमी केन्ना दोळ्यांकच पळोवन रावता. पळया, दोळ्याक दोळो दिवन उलोवचें म्हळ्यार केन्ना सत आसा, प्रामाणीकपण आसा, धैर्य आसा. पळया, एक सोरू दोळ्यांक पळोवन उलयना. जे कोण एकलो सूख करता, अप्रामाणीक आसा, लिपयता, फटी मारता, तो दोळ्यांक दोळो दिवन उलयना. दोळ्यांक पळोवंक ताका धैर्य येना, कित्याक तो कितें लिपयता. दुसऱ्यान केन्ना आमी निराशी जाता, केन्ना आमी धैर्य सांडटा, केन्ना बरवसो ना जाला त्या दाड आमी वयर पळोवंक शकना. आमी सकला पळयता. आमची दिश्ट धरणीक आसता सोडून वयर न्ही. केन्ना आमी बिजी आसता, त्या दाड हेरांक पळोवंक वचना. बिजी म्हळ्यार म्हज्याच कामान स्वार्थी, म्हाकाच पळयता. सेल्फी. आमी आतां सेल्फी संवसारांत आसा. आमचीच फोटो काडची, आमचीच सोबाय पळोवची, आमकां दुसऱ्यांचे पळोवन वचोंक ना. म्हजेंच बिजी आसचें. दुसऱ्यांक पळोवंक म्हाका वेळ ना. मोबायलार बिजी. जेवतना मोबायल, दुसऱ्यांक उलयतना मोबायल, चलतना मोबायल, न्हिदतना मोबायल, हर एका वेळार मोबायल. बिजी म्हजे इतल्याक सेल्फी. थोडे फावटी आमकां जाय जाय म्हूण पळोवंक नाका.
हेरांची गणने करीन हांव, म्हाका कितें पडोवन गेला. वाटेर गरजेवंत आसा, भिकारी आसा, पायप फुटला, उदक वळते आसा, म्हाका पडोवन वचोंक ना. हांव पळोवनी पळयनातले बरी करता. पळय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जेजूक पळोवंक जाय. जेजूचेर आमची दिश्ट कंसोवंक जाय. आनी जेन्ना जेजूचेर आमी दिश्ट कंसयली जाल्यार, जेजूकूच आमी पळोवन रावता जाल्यार, वा आयच्या किर्तनकाराच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार, जेजूचे मुखामोळ आमी सदां सोदता जाल्यार आमी निराशी जावचें ना, आमी धैर्य सांडचें ना, आमी नीट चलोवंक शकतले, आमी वयर पळोवंक शकतले. जेजूक पळोवंक शकना देखून आमची दिश्ट धरनीर आसा. आमी भरवशान जिवंक शकना. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना जेजूक तांणी पळयलें, जेजूची वळख तांकां मेळ्ळी आनी तांच्या जिवितांत तांणी यू टर्न घेवंक सुरू केलें. तर पयलें आमी जेजूक पळोवंक प्रयत्न करयांगी. जेन्ना आमी जेजूक पळोवन रावता तेन्ना आमकां हेरांक पळोवंक सुलाभ जाता. हेरांक पळोवंक सुलाभ जाता. मदर तेरेसा म्हणटाली न्ही, हांव सदांय सकाळीं उठून 1 घंटो पवित्र सक्रामेंता मुखार खर्चिताली आनी जेजूचे मुखामोळ ती पळयताली देखून तिका पिडेस्तांतय, निर्गतिकांतय, अनाथांतय जेजूचे मुखामोळ पळोवंक सुलाभ जालें. त्या देखून जेजूचे मुखामोळ मात्र पळयल्यार पावना, सक्रामेंतांत मात्र जेजूक पळयल्यार पावना, निर्गतिकांतय, कश्टांत आसल्यांतय जेजूक पळोवंक आमी तयार आसूंक जाय. आनी खंडीत जावन जेजूचे मुखामोळ आमी सोदता जाल्यार ते मुखामोळ हांगासर आमकां मेळटलें. पेद्रून आनी जुआवन त्या भिकाऱ्याक पळयलें, थोट्या मनशाक पळयलें. देवळाक वेळ जाल्लो, मागण्याक वेताले ते. त्या मनशाचें गणने करिनासतना तांकां वशेत आसलें. बऱ्या समारियेकाराची ओपार सांगतना तो याजक वेळ जालो म्हूण गेलो, कितें ताका देवळाक वचोंक आसलें. हांगा पेद्रूक आनी जुआंवकी तशेंच वशेत आसलें. पूण पेद्रू आनी जुआंव रावलो. ताचेर दिश्ट ताणें घाली. ताची गरज कितें म्हूण तो समजलो न्ही, मात्र ताची कुडीची गरज, बगार ताची आत्म्याची गरज सयत जेजूक ताणें दिलो. म्हजे लागीं पयशे नात, म्हजे लागीं भांगार ना, म्हजे लागीं वज्र ना, पूण म्हजे लागीं कितें आसा? जेजू आसा. धर, हांव तुका जेजू दिता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, गरजेन आसतना गरजे आसल्ल्यांक दिवचें म्हळ्यार केवळ पयशे, वेळ मात्र न्ही, वस्तू गिस्तू मात्र न्ही, जेजूकूच आमी दिवंक जाता. पळय, जेजूकूच आमी दिवंक जाता. आनी अशें दिचें जाल्यार आमी त्या मनशांक पळोवंक जाय. आमी आमचेतल्याक बागोवन बिजी आसून गेले जाल्यार आमकां दिसना. आनी जेजूक दिवचे तसले कितलेशे संदर्भ आमचे तावन चुकून वेतात, कित्याक आमी पळयना. आमी दोळे आसून कुरडे जाल्या. तर आज हे एक एक्सरसाइज आमी करयांगी. सेल्फी संवसारांतले भायर येवयांगी. आमच्या बोवारी आमी दिश्ट लावयांगी. दोळ्यांक दोळो दिवन उलोवंक पळोवंक प्रयत्न करयांगी. उडास्तवरा सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. किर्तनकाराचे मागणे म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जारी जावं. भोवन आनी भयणीनो, सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं म्हणून किर्तनाचो श्लोक आसा. आनी ह्या किर्तनांत आमकां मेळसो विशय आमी येदळूच नियाळ्या वेळार समजून घेतला. तो जावन आसा, दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. सीक कॉन्स्टंटली गॉड्स फेस.
हाचे सांगता हे एक अर्गा मागणे वय. कित्या म्हळ्यार देव ताने विंचून काडलेल्यामध्ये ताची महान कार्यां करीत आसा. जे कितें ताने बसयलां ताका तो प्रामाणीक आसा. जे कितें ताने आपल्या लोकां संगता सोल्लो केला त्या सोल्ल्याक तो विश्वासी आसा. त्या देखून असल्या प्रामाणीक देवाचे मुखामोळ आमी सोदूंक जाय आनी जो कोण सोदता ताचे काळीज संतोषान भरता म्हणून कीर्तनकार सांगता. तर देवाचे मुखामोळ सोदूंक देवाचेर विश्वासून जिवंक आमी प्रयत्न करत आसतना तोच जेजू आमकां ताच्या आशिर्वादान बरो. ही चिंत नमोतीन दवरन हें कीर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराक वाकणा ताचें नांव हर्शिया. परजामोदें ताची कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया, ताची होगलीक उसारा, ताची सर महत् कार्यां वर्णया. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. ताच्या साकरा आब्राहामाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें वेंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पोर म्हणटात तो समसो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. ताणें केल्ले बसवणेचो 1000 तकले पर्यंत. ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहामा सवें केल्लो करार, इसाकाक सपूत दिल्ली बास ती सती. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवी काकुळतेचो तेर्स, भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेखे पेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले,
सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. दैविक काकुळत जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच पोरो,
तुजे काकुळतीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळतीचो देव. देखून तुजे काकुळतीचेर हांव बरवसतां, कित्याक तुजे काकुळतीचेर पातिल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकुळतीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवोन करयेत, आनी तुज्या काकुळतीवोन काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकुळतीवोन काळजान केदींच काकुळत इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळत, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू ससनाच्या देवा, तुज्या अगणित कुटपे देण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळतीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकल्याचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मिकवाल्या देवा, तुजे काकुळतीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर्व संगती तुजे काकुळतीतावन आरम जातात आनी तुजे काकुळतींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर गॉडफ्री रोगाटी, आमचो कर्मिलीत भाव आफ्रिकाच्या टंझानियातावन, क्लिफर्ड लोबो बेंगलोरतावन, क्रिशाल मेंडोन्सा मुद्रंगडी आतां केएस तावन, इवाना एंजल क्रास्ता दुबई तावन, जूलियट सोनिया डिसोजा हाँगकाँग तावन, रमोला पिंटो बेंगलोर तावन, अखिल कुटिन्ना बेंगलोर तावन, आयनाश मिलान मिनेझस काटिपळ्ळा मंगळूर तावन, मॅग्दलिन मिरांदा बेळतंगडी तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. लॉरेन्स आनी जेसिंता डिमेल्लो इटली तावन आज काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता आज देवादीन जेकब वेगस पेर्ने मंगळूरू हाचो जल्माचो उडास आमी काडटा. त्या सांगता जॉन बी डिसोजा बजपे मंगळूर हाका सर्वीस फॉर देव. जेकब वेगस सांगता ससनीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. पल्या परत मेळया. मोग आसूं.